Today in Mormugao, tensions escalated as a group of locals gathered to protest against the Mormugao Port Authority, accusing it of selectively targeting homes. The Port Authority, however, has yet to issue an official response. बॅलन्स एरिया पळय ती लँड सर्वे आमकां दाखयना आणि एमपीडी दाखयना ती सगळी एरियात गायब केल्लेली आमची 1,20,000 स्क्वेअर मीटर गायब केल्लेले तर लँड सर्वे दाखयना आणि हे दाखयना आमकां एमपीडी आणि एमपीडी कडे प्रॉपर हे येत ना प्लॅनूच ना तेंचे कडेन बेस्ट ऑर्डर हे करता ही आमची जागा म्हणटा आनी हे दाखयता आनी भितर लँड सर्वेन सगळे मिलाप हे करपाक सगळे नांव आहे आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नांव आहा आणि प्लॉटूय आहा आमचो हो प्लॉट आमचो हेजेर नांव आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नांव आहा 1971 आमचा प्लॅन हो सगळो तर हे म्हणटा आमचं इलिगल म्हणून सांगता पोर्टिके टायमाचे घर आहे एमपीडी तेन्ना काय नासलेले आता कितें बेस्ट नसेसरी आमकां हे करता आनी आता 25 वर्सां जाली हांव झगडटा तेंचे कडेन माझ्या कडेन मदीं येयलेलें ते की तुजें घर तूं सेटिंग कर हे कर आपूण हे करता म्हणून तुमकां हेजेर दिता म्हणून लिजार दिता म्हणून हांवें म्हणलें लिजार कितें आमची जागा आमकां लिजार कितें दिता म्हणून हांवें हे केलें तेंचे कडेन ते तशें आयकना म्हणून आतां हे बेस्ट जज आता 2 दिसाचो जज येयला आनी डायरेक्ट ऑर्डर त्यांच्या नावान पास करता ताका काय खबर वचून ना जी स्टोरी कितें आहा ती पेपर दाखयल्यार म्हणटा ते आपल्याक लागना तुमची पहिली ऑर्डर जाली तेजेरूच आपूण हे ऑर्डर दिता म्हणून कित्याक हांव सिव्हिल कोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक चुकोवन बसून ते म्हणटा ना ती आपल्याक लागना म्हणटा ऑर्डर डायरेक्ट जज सांगता आणि काल 25 तारखेक ऑर्डर पास करता आनी 26 तारखेक डिमोलेशनाक धाडटा हे कितें आमकां इश्टे हाडपाक बीन हे नाका टायम नाका गव्हर्मेंट करपाक जाय न्हू लोकांक आमकां तुमी रियाज करा हे नाकालेले एमपीडीचे कितें नाकालेले आमकां हॅरेसमेंट हे आणि एमपीडी वयता थंयसर लोकांक सतयता सगळे कडेन हे करूंक लागता आपली जागा खंय दवरूंक ना तेंच्यांनी आयज लोकांनी उठपा जाय हेच्या खातीर लोकांनी आयज आवाज करपा जाय हेंकां फक्त कोलाक आनी हेंकां तोच जागो जायो लोकांक आमकां हे करपाक लोकांची जे ओरिजिनल घरां तुमी मोडून हे करपाक सोदता हांगासर पळय ते एक गब्बर जाल्लेलो आसा शोलेचो गब्बर आसता न्हू ह्यो आमचो मोर्मुगांवचो गब्बर जाल्लेलो आसा तांकां दिसता सगळी जितली मोर्मुगांव जमीन आसा ती सगळी तेंची उदक तेंचे झाडां तेंची सगळी तेंची आनी आमी पयलींसून जी हांगा स्थानीक आसा ती कितें तर तांकां व्हॅल्यू ना पोर्चुगीजान आसलेले डिवायड अँड रूल तशें आतां हांगा करूंक येयला एकूच घराक टार्गेट करता बाकीच्या घराक ना कित्याक तेंच्या भितून फूट पडनी म्हणून हे खंयसून शिकला हे आमी गोंयकार आनी गोंयकारांची घरां वाचोवपाक आमी सदींच फुडें आसतली आनी एक घर मोडूंक दिवची ना आमी हांगा आमी सदांच अगेन्स्ट आसतली आनी म्हणटात की आमी एमपीएचडीचे अगेन्स्ट आसा अगेन्स्ट कित्याक आसा लोकांच्या हितान कितें कामूच करना जाल्यार सदींच अगेन्स्ट काम करता सदींच एवरी टायम उठता तिठता घरां मोडपाक येता कित्याक येता येदेशे जाग्यान तेंचें कितें जावपाचें आसा तेंचो पोट येवपाचो आसा हांगा ना न्हू मागीर कित्याक यूज आसा हे आमकां फक्त लोकांक शळपाक तांकां टॉर्चर करपाक सोदता खंय ना खंय आमकां बिजी दवरतात असल्या कामान तेज्या खातीर हे टार्गेट खंय ना खंय भितरले लोक आसा पळय थोडे ते करतात असले डिवायड अँड रूल तशेंच करून आमकां हे फाटी ओडूंक सोदतात आणि आमी हे जावपाक दिवचे ना आमी एक घराक एक इंच सुद्धा जागो आमी हांगाचो दिवचो ना तांकां आमी कशीच वगी रावची ना आनी हे रिपिटेडली जावपाक लागलेले आसा आनी हेजे फाटल्यान जर मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार ते एमपीए आयज मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट म्हाका खबर ना ते कित्याक लागून अशा लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सतोवपाक सोदता आयज ही फर्स्ट केस न्हू तुमकां खबर आसतलें मिडियाक आनी बाकीच्या आमच्या लोकांकूय खबर आसतलें सेम रिपीटली तेंच्यांनी भरत लेनाचेर केल्लेली बोगद्याचेर आमचे भरत लेन आसा थंयसरूय ते घरां मोडपाक येयलेली आमचो येदो व्हडलो मंडप आसा मुरगांवचा राजा जो इतली वर्सां जाले जो आमचो गणपती आमी थंयसर पुजता थंयसरूय तेंच्यांनी मंडप मोडपाक लागून म्हळ्यार कशें तेंचें चल्लां इंडिव्हिज्युअल टार्गेट करपाक लागलेले आसा त्याच प्रमाणे आमचे जे मारुती टेम्पल आसा जेटीचे थंयसर तेंच्यांनी इश्यू केलेलो आसा तांकां नोटिसीस काडलेले आसा तांकां कोर्टान व्हेल्लेले आसा म्हळ्यार आयज जे आमचे रिलिजियस प्लेस आसा जे आयज आमचे लोकांची घरां आसा आयज आमचे कितलीशी कॉपेल आसा चर्च आसा तांकां नोटिसीस काडलेली आसा सो आयज ही एमपीए आसा दे आर अगेन्स्ट द पीपल ऑफ मुर्मुगांव. Hiru Mahale, Lindsay Menezes and Sanika Nagvenkar for Goa 365.